着温柔中的家，到这地人做梦在。बापाचे, पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू. तुमचे सवे आसू. आयच्या पयल्या वाचपांत सिराक पयलेच ओडीन अशें म्हणटा, राग आनी क्रोड ह्यो दोनूय नोश्ट्यो ते एका वायटा मनशा सवेन दिसून येता. असलें नुस्तेंपण आमच्या जिवितांतलें आमी अदीक आनी अदीक पयसावंक, बोगसण्यांची वागणूक स्वभाव आमी अदीक आपणावंक वावरूंक हे मिसा बेटीन मागुया. आज साद्या काळाचो 24वो आयतार आनी हे येता तें सुंगोन देव आपोवण्या पासत भेटयल्लें आसा. आमचे फिरगोशींतलीं कांय भाव भयणां देव आपोवण्यांक ताणें वेंगयल्लें आसा. तांचे देण्या पासत देवाक दिन वाचुया. आमचे फिरगोशेंत आनी जायतीं देव आपोवणी उत्पन्न जावंक मागुया. आमी दर एकल्यान देव आपोवण्या पासत मागूंक हें उदारपण आमकां फावो जावंक मागुया. आनी दिनवासणेची भेट मोची आनी तुमची देवाक मानता तसली जावं. जायते फावटी आमच्या जिवितांत आमी बोगसड्यान जियोंक चुकल्या असल्या आनी हेर साबार चुकीचे वेळार याद करून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं आमचे चुकीचे बोगसणे मागुया. हांव पातकी सोरपोतवेदार देवा आनी तुमकां भाव भणिंदो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मोनान चिंतून तोंडान चारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत घेवन सदांच आंकवार मोरी सगळ्यान देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भणिंदो म्हजे खातीर आनी आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सोरपोतवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन.
सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्पुता सोम्या देवाची शिर्या तू संसाराची पाप काढता आमची तू बापाच्या उजव्या बोसनाय आमचे मागणे ऐकून घे कित्याक पवित्र आज्ञा सांगपी देव बापाची मोहिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो विश्वास एकलोच तो प्रार्थूया. मी साव आमचे फिरकुजेंतल्या दर्यातल्या भाव भयणां बसत भेटयता. आसलेल्यांक फावो ती बोलाकी, संपून गेल्ल्यांक सासणाचो विसो, पिडेंत आसलेल्यांक तांची पिडा सोंसूंक फावो ती कृपा. नोकरी सोदतात तांकां बेगीनूच नोकरी मेळूंक, परदेसांत आसलेल्या आमच्या भाव भयणांक राखूंक सांबाळूंक, हे पिडेंत जीं कोश्टवतात, कोश्टवतल्यांक आदार कोत्तात दोतोर, नर्सी, लौकिकां, तांचोय उगडास करुया. देवा, सर्व वस्तूंच्या रचणारा आनी सांबाळणारा, आमचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. सगल्या काळजान तुजी सेवा करून तुजें बोगसणें जडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजी सवे आनी पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. सिराकाच्या पुस्तका वेलें वाचप. राग आनी क्रोध ह्यो दोनूय वस्तू नश्ट्यो आनी त्यो पातक्या सोबे आसतात. सूत घेता ताचो सोर्वेस्पूर सूत घेतलो, कित्याक तांच्या पातकांचो तो सारको हिशोब दवरता. तुका वायट कोत्तल्यो तुज्या पेल्याक पुगोस आनी तूं मागणें करताय तेन्ना तुजीं पातकां बोगसतलीं. एक मनीस दुसऱ्याक सोळटा जाल्यार ताच्यान सोर्वेस्परा लागीं काकलूट कशी मागूंक जायत? आपणा सारक्या मनशाचे चुचुरे ताका दिसनात जाल्यार आपल्याच पातक्याचें बोगसणें ताच्यान कशें मागूंक जायत? मासा रोगताचो जावं तो राग दवरून रावता तर ताच्या पातकांचें बोगसणें कोण ताका दितलो? निमाण्या वस्तूचो उगडास कर आनी दुस्मानकायो सोड. तूं मोडटलोय आनी कुसतलोय म्हूण उगडास कर आनी आज्ञा सांबाळ. आज्ञाचो उगडास दवर आनी तुज्या पेल्याचो काळजांत राग दवरूं नाका. बोवत्या देवाच्यो कराराचो उगडास कर आनी पेल्याच्या अपमानाची पर्वा करूं नाका. देवाचें उतर हें देवाचे बरोबर. ह्या आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब
हे पोरी गावून सोदलो. Survis por soglots konvalai ani maimu. Sogli म्हणूया. Survis por soglots konvalai ani maimu. ओतम्या मोच्या सोर्बेस्पराची वकाणी कर. सगळ्या मोनान, काळजान आनी शोकतेन ताच्या पवित्र नांवाची वकाणी कर. ओतम्या मोच्या सोर्बेस्पराची वकाणी कर आनी ताचे उपकार कधीच विसरूं नाका. सोबाब. Survespor, soglots konvalai ani maimu. तोच सगळे तुझे अपमान बक्षिता, सगळ्या वायटाक वखद दिता. तो तुझें जिवीत फोंडांतलें निवारता. तुज्या माथ्यार मोगाचो आनी कोणवालायचो मुकुट घालता. सोबाब. Survespor, soglots konvalai ani maimu. ताचो क्रोध सदां उरता तसलो न्हय. तो सदांकाल राग दवरून रावचो ना. आमच्या पातकांक फावो त्या मापान तो कास्त लायना. आमच्या गुन्यांवाचें फावो तें फारीकपण मागिना. सोबाब. Survespor, soglots konvalai ani maimu. प्रितुमे परोस स्वर्ग जितलो उंच उंच आसा तितलो व्हड ताची भोगती कोत्तोल्यांताय ताचो मोग. उदेंत आनी ओस्तोमत जितल्यो एकामेकाक पयस पयस आसात तितली पयस तो आमची पातकां काडून उडयता. सोबाब. Survespor, soglots konvalai ani maimu. बागिवोन पावलोन रोमकाराक बरयलोले चिटी वेले वाचप. बावा भयणीनो, आमचे भितरलो कोणूच आपणा खातीर जियेना आनी कोणूच आपणा खातीर मरोना. आनी जिवी आसाव जाल्यार सोम्या पासत जियेतांव आनी मोरतांव जाल्यार सोम्या पासत मोरतांव. म्हणटोच जावं जिवी जावं मेलेलीं आमी सोम्याची. क्रिस्त मेलो आनी परत जिवो जालो तो हेच पासत म्हणजे मेलोल्यांचो आनी जिव्यांचो सोमी जावचे खातीर. देवाचें उतर हे. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Soy Survespora, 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 soy सोमी म्हणटा, एक नवी आज्ञा हांव तुमकां दितां. हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात. Soy Survespora, soy Survespora, soy Survespora, soy Survespora, soy Survespora, soy Survespora, soy Survespora.
सर्वेस पोरांक सर्वेस पोर तुमचे सोवे आसूं मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान पेद्रून जेजू सोरशीं येवन म्हणलें, सायबा, कितले फावटी म्हज्या भावान म्हजेर चूक केल्यार हांवें ताका बोगसूंचो? 7 फावटी लेगून? जेजून ताका जाप दिली, 7 फावटी न्हय, पूण 70 फावटी 7. ते पासत आपल्या चाकरांचो हिशोब घेवंक सोदतल्या एका राजा पोरी सर्गीचें राज. हिशोब घेवंक सुरू करतूच 10,000 तालंत रीण आसलेल्या एका चाकराक राजा मुखार हाडलो. फारीक करूंक ताचे कडेन कांयच नासलें देखून ताच्या बायलेक, भुरग्यांक आनी ताचे लागीं आसलें नासलें तितलेंय विकूंक आनी रीण फारीक करूंक ताच्या दोनयान हुकूम घालो. तेन्ना हाता पांयां पडोन चाकरान ताचे कडेन अशें मागलें, तो कूस काडून मातसो राव, सगलें तुजें हांव फारीक करतां. चाकराचे चुरचुरे धरून दोनयान ताका सोडलो आनी ताचें रीणूय बोगशिलें. हो चाकर भायर गेले उपरांत ताका 100 दिनार देणें आसलेलो आपणा बरोबरचो एक चाकर मेळ्ळो आनी ताका धरून तो ताची गोमटी पिडूंक लागलो. ताणें म्हणलें, म्हजें रीण फारीक कर. पूण ताचो वांगडी पांयां पडोन ताचे कडेन अशें मागूंक लागलो, तो कूस काडून मातसो राव, सगलें तुजें हांव फारीक करतां. तोरी तो आयकोना जालो, पूण गेलो आनी आपलें रीण फारीक करिसर ताणें ताका बंदकोणींत घालो. हें घडलेलें पळोवन ताचे बरोबरचे चाकर भोव दुखवले आनी वचून घडलेलें तितलेंय ताणें आपल्या दोनयांक कळीत केलें. तेन्ना दोनयान ताका आपोवन हाडून म्हणलें, खोट्या चाकरा, तुवें म्हजे कडेन मागलें देखून हांवें तुका सगलें रीण बोगशिलें. तर म्हाका तुजी दया दिसली, तशीच तुका तुज्या बरोबरच्या चाकरांची दिसूंक नाका आसली. आनी रागाबरीत जावन सगलें रीण फारीक करी पर्यान दोनयान ताका कोसाबाच्या हातान घालो. तुमी जण एकलो तुमच्या भावा भयणींक काळजान तावन बोगशिना जाशात जाल्यार म्हजो सर्गीचो बाप तुमकांय बोगशिचो ना. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमानी प्रचेस्तानो. एक मिस्योनार याज्ञिक भाव आपले तिकाण दर्याचे देगेर एके ल्हान झोपडेंत करून आसलो. एक दीस त्या गांवची एक वस्तुरी ओली रेंव घेवन ताच्या झोपडेन भितर सरली. त्या याज्ञिकान प्रस्न करच्या आदीं तिणें याज्ञिकाक प्रस्न केलो, म्हज्या हातान कितें आसा तें जाणा तूं? तिच्या हातांत ओली रेंव आसली ती तो जाणा आसलो, पूण त्या बायलेच्या मनांत आनी कितें तरी दुसरो जाबाब आसा ही जाणविकाय आपणावन ताणें ते वस्तुरेक विचारलें, तुज्या हातान कितें आसा? आनी ते वस्तुरेन त्या याज्ञिकाक जाबाब दिवन म्हणलें, ही जावन आसा म्हजीं पातकां
आनी ही म्हजी पातकां इतलीं की हे ओले रेंवे इतलीं देवाच्यान पासून म्हाका बोगसूंक जायना. त्या याज्ञिकान ती कितें सांगता ताचो थाव काडलो आनी ती ओली रेंव घेवन ती ओली रेंव कुंयसान हाडल्या काय म्हूण तिका विचारलें. तिणें जबाब दिलो, ल्हारां मात्तात तुयें हांव ती घेवन आयल्या. आनी याज्ञिकान म्हणल्यार घे परत तूं या. आनी तिणें ओली रेंव हाडलेली ते सुवातेर ते वस्तुरेक व्हेली. आनी त्या याज्ञिकान ते वस्तुरेक फुडें सांगलें, ही रेंव सकला दवर आनी हे तुज्या रेंवेचेर आनीक एक व्हडलो मातयेचो पूंज कर. आनी ते वस्तुरेन अशें केलें. आनी त्या उपरांत त्या याज्ञिकान सांगलें, आतां म्हज्या बरोबर ये. आनी मातशें वयर वचून तो ते वस्तुरेक घेवन बसलो. असो वेळ बोलांटा पाणें बत्तालें, उदक वयर मारूंक लागलें आनी ल्हान ल्हान ल्हारां येवन त्या मातयेच्या पुंजार पडलीं. ओडू ओडू तो मातयेचो पूंज इतलो आसलेलो तो ल्हारां मारून कोसळोंक लागलो आनी सर शेवटी नाच जालो. त्या याज्ञिकान ते वस्तुरेक विचारलें, कितें जालां तें तुवें पडयलां मू? आनी ते वस्तुरेन म्हणलें, वय ल्हारां येवन हांवें केलेल्या मातयेच्या पुंजाचेर मारलीं आनी ती माती ओडू ओडू कोसळोन गेली. आनी तिका संदेश दिवन त्या याज्ञिकान म्हणलें, तुवें हातभर माती हाडलेली, ओली माती, आनी तुवें म्हाका सांगलेलें ही म्हजीं पातकां आनी म्हजीं पातकां इतलीं की देवान पासून म्हाका बोगसूंक जायना. हांवें तुका सांगलें तें माती व्हरून तुवें काडलेली थिंगा दवर आनी ते व्हरून व्हडलो मातयेचो पूज कर. तुका हांव फकत दाखोळ करतालो, तुजीं पातकां तुवें हाडलेलीं तितलींच न्हय, पूण ते व्हरून ओदीक पासून जालीं जाल्यार देवाची काकूत देवाच्या बोगसोण्यांक ती सोर जायना. जशे भाशेन बोत्ती जाली तेन्ना उदक येवन तुवें केल्ले मातयेचो पूंज जिरोन गेलो, नांच जालो, तेच भाशेन देवाचे काकुतीक देवाच्या बोगसोण्यांक शीमार मेर ना. देव बोगसोण्याचो देव, आमी केदेंय व्हडले पातकी जावं, देव आमकां बोगशिता. आनी आयच्या वाचपांचेर प्रित्य आसतना तुमी फावो तें लक्ष दिलां जाल्यार आयच्या शिव वर्तमानांत आमकां एक बरेंशें चित्र मेळटा. तें चित्र दोग जाण रिणकार्यांचें. एकलो आपलो दोनयांक 10,000 तालेंत रीण आसलो. हें समजून घेवंक प्रित्य आसतना आमच्यांनी हें उदाहरण घेवंक येता. 10,000 तालेंत प्रित्य आसतना 7 किलोमिटर म्हणजे हांगा तावन बोरी ओदीकूच मायज घोड्यांच्या गाडयांनी जावचें ना. 10,000 तालेंत इतले घोडे जाय पडटले. आणी दोनया लागीं बोगसोणें मागलें, आपलें रीण बोगसूंक मागलें आनी दोनयान ताका तें बोगशिलें. इतलें बोगशिलें. हो चाकोर गेलो, ताच्या बरोबरचो चाकोर ताका मेळ्ळो जो ताका 100 दिनार देणें आसलो. हें समजून घेवंक 100 दिनार एका मनशान कालसांवांच्या बोडसांत एकाच बोडसांत व्हरोंक येतात. आनी इतले पासून तो आपल्या बरोबरच्या बोगसूंक तयार नासलो. म्हजें रीण आतांच फारीक कर, ताची गोमटी पिडूंक तो लागलो. ताका ताणें बोनकोणींत घातलो. प्रित्य आसतना आयच्या शिव वर्तमानान आमी आयकलां ते भाशेन ह्या चाकराक दोनी नोस्तो चाकर म्हणटा. कित्याक ताणें आपल्या बरोबरच्याक रीण बोगसूंक ना देखून.
आयच्या पयल्या वाचपाचेर तुमी फावोत्यान लक्ष दिलां जाल्यार सिराक प्रवादी सरळ म्हणटा आयच्या वाचपाची पयलीं उतरां राग आनी क्रोध दोनूय वस्तू नश्ट्यो त्यो एका वायट मनशा सवें दिसून येता. आनी आयच्या पयल्या वाचपाची थोडीशीं उतरां वोडयो आमकां मोलादीक. पयलीं म्हळ्यार निमण्या वस्तूंचो उगडास दवर आनी तुज्यो दुस्मानकायो सोड. तूं मरतलोय आनी कुसतलोय म्हूण उगडास दवर. आज्ञा सांबाळ. प्रिचेस्तानो, देवाच्या बोगसण्यांक शीम आनी मेर ना. आनी आमच्या बापाच्या मागण्या आमी करता तेन्ना ज्या मापान आमी दुसऱ्याक बोगशिता त्याच मापान देवान आमकांय बोगसूंक आमी ताचे लागीं एक कोरार कसो करता. दुसऱ्या उतरांनी आमी तर दुसऱ्या सगळ्या बोगसण्याची न्हू, देव आमचेय सगळें बोगसणें दाखोळ करचो ना. ताचें उरफाटेंय सारकें आमी दुसऱ्या सगळ्यां तर बोगसण्याची, देव आमचेय सगळें बोगसण्याचो जातलो. इंग्लिशींतल्यान एक बरीशी म्हणणी आसा, टू अ इज ह्युमन, टू फॉरगिव्ह इज डिवायन. चूक करपांत मनशाळें, चूक करणाराक बोगसूंक देवीक. हें देवीकपणान आमी दर एकलीं वाडूंक वावरूंक हे मिसा भेटेन मागुया. सगळीं उबी रावया. आमच्या मोगाळ देवाचेर आमचो भावार्थ कोलावंक आमच्या भावार्थाची स्वता व्हडल्यान उचारुया. सोत म्हणटा देवा, सोर पदवीदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुमया. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोर सांबाळलो, आंकवार मोरेतायन जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुवें तान जिवी आनी मेल्ल्यांची मुळसुबी करून घेतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यान, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. हे वेळार आमच्यो कांय गरजो आमच्या मोगाळ बापा फुडें आमी घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्या पासत मागुया. आपूण पयले बोगसण्याचे नमुने जावन पोरचेक बोगसण्याची जोर उक्ती करूंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काकूट कर. आमच्या सरकारी फुडाऱ्या पासत मागुया. धर्मा पासत वादविवाद जाता तेन्ना जाणविकायेन संधानाचो निर्णय घेवंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची काकूट कर. संधान करूंक सोदिना तांचे पासत मागुया. आयज जायत्या देशांनी राज्यां मदें राजकारणाच्या वांगड्यां मदें शेजाऱ्या सोयऱ्यां मदें बोगसणें ना जावन गायाळ जाल्ल्याक मनशांक आमी पळयता. असल्या आमच्या संवसाराक पेकोय म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी
आमच्या जण एकल्या पासत मागुया. आयज जायते लोक दुयेंताक लागून उचांबळ जाला, भिरांत काळजान दवरून चलतात. आमी जेजूचेर पातयेवन आमची पावलां मारूंक बापा लागीं मागुया. Dojal Papa, tudzia purkiaci magni, amci kakutku. थोड्योश्यो घडयो गिचरावन आमच्यो खासगी गरजो देवा फुडें घालुया. बोधयाळ बापा, आमच्यो गरजो तुका थाव्यो. फावो ते मापान त्यो आमकां मेळूय म्हूण आमी मागता. तेच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. Amen. Koła konią pary kogią undianzata Shiva poso Mocia pawa pojliwana, Jezu bitorci widmocie, I sarpeto zatamucia. Shiva hondo poson kore Moshak sodo Chivet sodo Goshen papa Jesus sove Podam tuka Chivet moje Moshak sodo Chivet sodo Goshen papa Jesus sove Podam tuka Chivet moje म्हज्या भाव भणींतो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पोटवेदार देवा बापाक मानता तसलेंच हांव म्हणून म्हाकात. बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या लेकी पवित्र इच्छा दवाक सर्वेस्पोर मानून घेऊ. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, दयेन आमची मागणी आयक आनी आमची देणी मानून घे. आनी आमी जण एकल्यान तुज्या मानान केल्ली भेटवणी सोमेस्तांचे सोडवणीक उपकारो शिकोर. ही आमी मागता आमच्या सुमया जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोफे आसूं. तुमचे सोबेरासू आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारता सर्वेस्पोरा आमच्या देवाक दिन वासूया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोरपोतवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजे सोवे आमी जियेता, भोंवता आनी आसा. आनी ह्या संवसारांत आसतना न्हूच तुजो मोग आमी भोगता. बोगोर सासणाच्या जिविताची आमकां मेळटा खात्री. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवन केलोय. ताच्या पुण्य जिवनपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्यांक आमी घेतला. देखून सासणाक आमकां मेळटलो तो पासकांचो गूट भोगूंक आमी बरवशान रावता. ते पासत आतां देवदूतां बरोबर तुज्या अजापांचे पदवेची दिनवाशी काळजान आमी स्तुती गायता.
सोगी तुका सोगी सोयसो बापा खरोच तूं पवित्र तूंच सोकल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुजी तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बावडताचो गोट पोरगोटूया Gesù mego, Gesù żywój zala. Gesù nowia wiadomo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी कुडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बापा फिलीप नेरी आमच्या गवंडी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय आमच्या संपून गेल्ल्या पासत मागुया पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुज्या पोरजोडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाच्यो माई सांगाती तिच्यो पोती बाग्योन झुजे बाग्योन धर्मदुतां बाग्योन झुजे वाज आनी सर्व काडी तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं
त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोदवेदार बापा सर्वंदनांनी वैव तुका सासनाच्या सासनान चूक करणार मनशाडे चूक करणाराक बोगसूंक देवीक असलें देवीकपणान आमी दर एकल्यान जिवंक शिकूंक जेजून शिकयल्ल्या मागण्यांतल्यान आमकां मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां यो, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमी सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक प्रितीन शांती दियात. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोड. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोड. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेडी संवसाराची पाप काडटा ती शेडीच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान देखून आमी सुभागी. सुमया तुजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोशा जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव चड मोग करतां जेजू आनी तुका मोशा ओतम्यांत शेवूंक हांव वाशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटां. तुजे सरशिल्लो घडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थया. सर्वेस्परा आमच्या बापा जेजूचें मांस आनी रोगत आमी आतां घेतलां. ह्या सर्गींच्या देण्याचो गूण
आमच्या आत्म्यान तशेंच कुडींत आमी बोगिसो कोर. अशें आमचें जिवीत न्हय, बोगोर जेजूचें जिवीत आमचे भितर वाडत वचूं हें आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. प्रचेस्तानो तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. तुमच्या उदारपणा पासत कारुणालयांक आमी सांगतात ते भाशेन दर सुमानाक तुमी तुमचें उदारपण दाखयत आसात. थोडीं जाणां म्हणटात केन्ना पासून आमी कारुणालयाक आदार करतलीं, व दुसऱ्या उतरांनी केन्ना पासून आमी गोरिबांक आदार करतलीं. ताचो जाबाब प्रचेस्तानो एकदम सोंपो. जे मेरेन देव म्हाका दिता ते मेरेन आमी गोरिबांक आदार करची गरज. तुमच्या उदारपणाची आमी तोखणाय करता तेन्ना ह्या सुमानाक बिस्कीट हाडून दिवची. दर एकल्यान 1 किल बिस्कीट, लूज बिस्कीट, टोस्ट उपकारता, बोव बिस्कीट उपकारता, दुसरी सादी बिस्कीट उपकारता. तुमच्या उदारपणाक आमी आनीक एक फावटी देव बरें करूं म्हणटा. ह्या गोड दिसांनी आमकां तुमचो जायत्यो यादी येतात. तुमच्या जिवाचो तुमी बरे भाशेन सांबाळ करचो म्हूण आमची विनंती. सुरवातेक सांगलां ते भाशेन हें सुमोन देव आपोवण्या पासत भेटयलोलें सुमोन. तुमच्या मागण्यांत देव आपोवण्या पासत तुमी मागचें म्हूण आमची विनंती. आमच्या कुटुंबांनी ही जायतीं देव आपोवणी उत्पन्न जावंक मागचें. सेप्टेंबराचे 14वेर सोमारा दिसा पवित्र कुर्साच्या जैताची परब आनी आमचे फिरगोजेंत आमकां हें व्हडलें भाग आसा. हो पाप साहेबाचो कुरीस जेन्ना पाप साहेब गोंयांत भेटेक आयिल्लो तेन्ना हो कुरीस उबारलेलो तो आमचे फिरगोजेंत उबो केल्लो आसा. ह्या कुर्साच्या जैताच्या परबे निमितान CCRTV हाचेर मीस आमचे फिरगोजेचे मीस आसतले 7:30 वरांचेर. तुमी भक्तीपणी त्या मिसान वांटो घेवचो. त्या दिसाक पाप साहेब जुआंव पावलो दुसरो, भाग्योन जुआंव पावलो दुसरो हाची परब आमी मनयता. तो गोंया आयिल्लो तेन्ना हो कुरीस उबारलेलो. ह्या कुर्साची भक्ती आमच्या जिवितान आमी वाडोवची. देव बरें करूं. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं. आनी तुमचे सगळे आसूं. सर्वपदवेदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मा तुम्हा समेस्तांचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद चूक करूंक मनशाडे, चूक करणाराक बोगसूंक देवीक. ह्या देवीकपणान जिवन क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. Wocuja Krista Shantin, wocuja Krista Shantin, wocuja Krista Shantin, wocuja Krista Shantin, wocuja Majtko tolia, wocuja Dusmana kwe maruja Jezu ciąży koniu, bewarat kaluja, ekalismona colia. Wocuja Krista Shantin, wocuja Krista Shantin, wocuja Krista Shantin, wocuja Krista Shantin, wocuja